थंय आम कपलाक वयताय आमगे वाड्या थंय जिवो गोठो येतो मू सो थिंग वयताय आनी हेचो एक धाकटें चेडूं क्रिसमस फादर केला आनी आम सगलीं थंय कपलाको रावताय लोक येता आनी लोक येवपा जाय मूय चंय आंटी आमी घांट मारूं लायल्ली कपलाची सो ती घांट मारता आनी चंय आमगेली वाड्यांतली PPC मेंबर येता सो ते फाटल्यान जिवो गोठो येता ही थिंग पावोल्या ही चंय रिक्षा चंय ते रिक्षांतून देंवताय सगलीं आनी देंवता आसतना थंय दोग जाण कोणाय सूण झगडोपा लागोली चंय तेंगे कोदेल सयत फुटोलें देवा पयलेच पावट हांव सेकंड आयला सदांच हांव फर्स्ट येतालो तूंच म्हाका पाव आयच्या तेंपात कॉम्पिटिशन इतुलें टफ जालां की हांव सेकंड आयलो आतां म्हजी मामी मिस्टर मदर इंडिया म्हाका केशी सोडची ना मायकल तू तरी सेकंड आयला पूण हांव हिंदी आनी कोंकणीत फेल जाला पूण आमची आतां एडवोकेट मामा मीठ कातरून आमकां कितें करतली ती म्हाका खूब भिरांत दिसता आमचो डाडा पूण मातशें अंडरस्टँडींग पूण तोय केन्नाय मामागे उतरान गुल जाता म्हूण आमची मामा राजमाता बाहुबली माने कित ग सामकी सगळ्या फेल जाला सायन्सा जॉग्राफी हिस्ट्री सगळें इंग्लिशा चोड आवय सारको झिरो आनी कोंकणी आनी हिंदी गोपा तूं माने कित घेवन बसना हांग अरे रोनल्ड तुजी मामी कितें माइल्ड फ्लावर आनी मोजी मामी पुष्पा द फायर ओके भुरग्यांनो सगळीं आतां भितर येयात तुमचो रिजल्ट व्हरपाचो टायम आयलो गुड मॉर्निंग गुड मॉर्निंग भुरग्यांनो बसात तुमी जेरल आनी शेरल हाची आवय बापूय मातशे भितर येयात तुमच्या भुरग्यांचो रिपोर्ट कार्ड व्हरून म्हजो पूत फर्स्ट येयला आसतलो न्हू ओय ओय क्लासीन सेकंड आयल्या पासून द स्कूल इज व्हेरी प्राउड ऑफ यू शेरल तू हिंदीन फेल जाला पूण कांयच भिये नाका तुज्यान काय एक्स्ट्रा क्लासीन घेवंक जाता इंग्यो फेल जाला तू फेल व्हडले व्हडले प्रोफेसरा कडे आमी तुका ट्युशना धाडटाली मुगो आनी तुवें आमचे हे सोसायटीत सामकें नांव पेडे केले आनी तो दुसरो नंबर इंग्यो कोण फर्स्ट आयला मम्मी लीना फर्स्ट आयला लीना 2% तू फर्स्ट आयला हे 2% हाडपा व्हडलेशें न्हूय कळ्ळें न्हू जेरल वय मामी न्हू वकल बिकल केल्या कितें रे तुवें हा ध्यान मोनकूय आसता तुमचें आवय आवय कसली आवय बापूय रे आपणागे भुरग्यां फार फार करता बाबड्याचें आज चोया आपके रोनाल्डा कितू पर्सेंटेज पडटी यो यो टीचर गुड मॉर्निंग टीचर आमगे रोनाल्डा कितू पर्सेंटेज पडा रोनाल्ड सगळ्या सब्जेक्टान फेल पास जाला फकत हिंदी आनी कोंकणी म्हाका दिसना रोलंडाचो फुडार बरो जातलो म्हणून तुम्ही ताका एक्स्ट्रा क्लासीक धाडचो इंग्लीश सामकी लो ताची रेड इंग्लीश उलयता तो
कित पळोवन गे तूं टिचर रेड इंग्लीश वयता उठत बसत इंग्लीश पिक्चर चोयत मुगे तो कितें जाल्यार सांगता इंग्लीश पिक्चर चोयल्यार खंय आपणागे इंग्लीश इम्प्रूव जाता तूं म्हूण पयश म्हूण आमकां भुरग्यांचे एसो राग काटे थँक्यू मामी आतां हांव चेंज जातलो very good I'm very proud of you my son I have full faith in you आयकात आवय बापाय न्हू तुमकां सांगोसो दिता हांव आमकां न्हू पेशन्स आसपाक चड गरजेचें मान तापोवन कित्या फायदा आहा ना भुरग्यां म्हणटे शिकोवप सारकें उमेदी करपा जाय तें शिकोवप म्हळ्यार सारकें बेजार येता कित्याक आमचे मारता तापयताय म्हूण आनी चोय ती भुरगीं काय बरो आपणागे आवय बापूय चोयताय ती तुमकांय सांगता भुरग्यांनो यू ऑल हॅव टू वर्क हार्ड if you all fail you all should not give up you all should get up and work very hard and then only you all will succeed aikila bore oita मामी आमचे इगोजीत एक गेट टुगेदर आसा आनी आमच्या वाड्यांतल्या भुरगे तातूंत भाग घेवपाचे आसात आनी ते म्हाका भाग घेवपाक आपयतात मामी हांव इगोची पयलें वाचप करपाचें आसा आनी आय एम व्हेरी एक्सायटेड जस्ट शट अप पुरो तुमच्यो इगोजीच्यो राटावळ्यो म्हाका जाय तुमी शिकलोली कितले फावटी तुमकां सांगिला एड्युकेशन इज द की टू सक्सेस म्हणून म्हज्या भितर येवंक जाता कोण फादर अरे फादर यो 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 भितर यो तू कानी सा कितू दिसांनी जॉइन करी हांवें आगो जॉन अरे जॉन तुवें म्हाका इगोजी येयलो जाल्यार सदां तूं म्हाका चोयता आसलोलो म्हाका दिसलें तुमी लंडन बी गेल्या म्हूण कितें पासे मारया म्हणलें तुगे घरा कडेन आसात तुमी म्हाका दिसोल तू इगोजी कितें इम्पॉर्टंट आहा म्हूण सांगोयेल म्हूण फादर इगोजी कडेन तुमी इगोजी काय येयनात इगोजी येयलो जाल्यार मिसाची बेटेक तुमी बांठो गेलो जाल्यार जेजू क्रिस्ताक फुड्याच्या मारून आयले समाजांत ह्या नातालाचे पोरबेक आमी देवा खातीर देवाक दिवचें आनी संवसारा खातीर संवसाराक दिवचें देव बरें करूं Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Good tidings to you wherever you are. Good tidings of Christmas and a Happy New Year. Gente, valeu, som. Bye. Bye, bye, Mick. Bye, bye, Mick. Bye. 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 Bye.